जितेंद्र आमशेकर आणि त्यांच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी एक कामधेनू गोशाळा हांगा निर्माण केल्ली आसा। कामधेनू गोशाळा हे काणकोणान आसा। गोंयच्या गांवडोंगरी भागां भितर हाची निर्मिती केल्ली आसा। 3 शेडी तांणी उबारलेल्यो आसात। ह्या 3 शेडीन मेळून सादारण ते 300 गोरवांची ती कुयदाद घेतात। रस्त्यार भटकती स्ट्री कॅटल हांचे मेनन्स म्हणनासतना आपली ह्या गायांक गोमाता म्हणून एक तांकां आदर सन्मान करून आणि आमचो धर्म वो गोमातेचें रक्षण करपाचो हाचे खातीरच आमकां बरें दिसता की आयज ह्या केंद्रान भितर आमी विजीट केली आणि तातूंत भितर ह्या गायचे एक अत्यंत बरे रितीन संगोपन चल्लेलें आसा म्हणून खूब खूब बरें दिसता। खूब तरेच्यो गायच्यो विकसीत केल्ल्यो जाती हांगा पळयतात। भटकी जाती आसतल्यो किंवा आमचे गांवचे जे कोणी तांकां सोडून दिल्ले आसा हांचे सगळ्यांची कुयदाद घेवपाची, तांचे संगोपन करपाचे आणि गोमातेची सेवा करपाची एक भाग्य आमचे जितेंद्र आणि तांच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक आसा। हांव खूब खूब मनकाळजांतल्यान तांकां देव बरें करूं, कारण धर्माचें रक्षण हे गोमातेच्या रक्षणानुसारच केलें जाता। म्हणूनच गोमाता ही आमकां देवा समान आसा आणि तिचें संगोपन करप आणि तिचें बरे तरेन कुयदाद घेवप हें बरें काम तांच्या हातांतल्यान चल्लेलें आसा।